प्रवेश आणि काल मायकलाक आनी मायकल जीत आनी बाकी सगळे सन्मान जाय नाका हे उलोवपाक उरले आनी सन्मान म्हणटा तो प्रायवेट फेस्टिवल हेजे पयलीं खुबसो पॉलिटिक्स ह्या सन्मान इव्हेंटाक लागून जाला आनी आयज हांव नको कित्याक लागून ते इतले हें करता हेजे पयलीं म्हणटाले आमकां जाय आमकां नाका सो दोनी वाटेन उलयता सो प्रायवेट इव्हेंट खंय येतलो खंय येवची ना तो तेंचेर आसा स्पेसिफिकली सरकार जो आसा सरकार आपणाक कितें जाय तशें करता पण बेसिकली जो इव्हेंट करपाचो आसा तो तेंचेर ते प्लॅन आरजी पार्टी सन्मान जाय पळय आमकां जाय आनी आमकां नाका हितून कितें आसा आयज सरकारा कडेन एप्लिकेशन येता सरकार जाय ना तांकां दिता जायना दिना सो कितें आसा लिमिटेशन सगळी आसा जी लिमिटेशन आमी पळयता की सावंडा बाबतींत जावं आनी कितें बाबतींत ही पळोवनूच ते परमिशन दिता सो आमी सांगले म्हणून कितें जावपाक आतां आमी खूब कितें सांगता सरकार आयकता ना आमची भूमिका सिंपल आसा की लोकांक जे त्रास जायना ते जावपाक जायना आनी जे लोकांक बरें आसा ते जावपाक जाय आतां बेजीक कितें आसा सन्मानान दोन हे आसा एक थोडे म्हणटा की भिन्नस जनरेट जाता आनी थोडे म्हणटा की थंय सावंड पोल्युशन जाता सो ते दोनी हितून पळोवपाक जाय सन्मान जाय कसो दिसता पळय कशें आसा हे तुमी चड चिंतपाक जाय तुमी चड भोल्ले आसा सन्मान जाय काय नाका तो कित्याक तुमकां सगळे लोक कितें सांगता तेजेर खबर आसा पण सन्मान इज अ इव्हेंट ऑफ प्रायवेट प्रॉपर्टी आतां फाल्यां कितें आसा इव्हेंट खुबशे जाता तुमी पळयता आसतले कितलेशे इव्हेंट डिफरंट एरियेन जाता पण सन्मान एक मोठो इव्हेंट आसा तो गोंयांत जातालो सो तेंच्यान आमकां नाका म्हणून सांगले हांगा तुमकां खबर आसतलें की सरकाराचें कितें आसा कोण जाणा कितली खंयच्यान कितें जाय कितें नाका हें तांकां पासून दिसलें आसतलें की हांगा आमी ते अफोर्डेबल ना म्हणून सो ताका गेले तुका जाय तुमकां जाय पळय हांव काय सन्मानाक वचना आनी हांव कोणाक वचोय नाका म्हणिना सो म्हाका जाय हितून कांयच प्रश्न ना की हांव केन्ना सन्मानाक गेल्लो ना पणजे सायड येता तेन्ना त्यो लोकांक व्हेन्यू शिफ्ट केलो करून आता ऑलमोस्ट पळय त्या बाबतीन लोकांकूय बरें जालें आसतलें न्हू की कोणाक नाका म्हणटाले पळय तांकां बरें जालें हांव नको आमदार तेजे पयलू मायकल लोबो हेजे पयलू अपोज करतालो तो नाका म्हणून ताणें शिफ्ट केलो तेन्ना आनी आतां तो जाय म्हणून आपूण आपोवपाक लायतलो हाडपाक लायतलो हांव नको तेजो कितें डबल स्टँडर्ड आसा गिरीश बाब म्हाका सांगता तूं क्लियर कितें केना लोकांक जाय जाल्यार तुमचे पार्टीचें स्टँड कितें जाय काय नाका पळय सिंपल आसा सन्मान जो इव्हेंट आसा हो सन्मान इव्हेंट आमचो न्हू जावं तो प्रायवेट पार्टी आतां जेन्ना सावंड पोल्युशन जाता जो लोकांनी ओपोज केलो सावंड पोल्युशन जाता तेका लागून आमकां नाका म्हणून जावं थंय खूब कितें एक्टिविटीज जाता म्हणून आमकां नाका म्हणून सांगलें सो आमकां नाका म्हणून जालें बेजिकली कोण लोकांक जाय म्हटलेलें जाल्यार आमी जाय म्हणटाले आसले सिंपल आसा न्हू लोकांचो स्टँड तो आमचो स्टँड सो आजून पर्यंत लोकांनी कांय सांगना लोक थोडे जाण म्हणटा की आमकां थंय कितें एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातलें कितें बिजनस जातलो सो त्या बाबतीन आमी तरी सांगपाक शकना की लोक कितें सांगतले आतां लास्ट टायम कितें लोकल एमएलएन थंय सांगलें की आमकां नाका म्हणून सो तो शिफ्ट जालो दुसरे कडेन सो थंय गेलो सो आतां लोकल एमएलए समज सांगता की आमकां जाय म्हणून आनी तो ऑलरेडी तांणी शिफ्ट करता म्हणून जालें सो तितून आनी पॉलिटिक्स कितें आसा तो म्हणटा दोनी वाटेन उलोवप तेका विचारपाची गरज आसा मेन